मोगाच्या भावा बहिणीनो, एका चेड्यान म्हाका फोन केलो आणि म्हटले म्हाका मोग करूच आसा, मोग करूचो आसा. हांवें म्हटलें कसलो मोग मोग करूचो आसा. आनी तुवें कितें चेडू बिडू पळयलें? म्हणल्यार पळयलें, पूण म्हाका काजाराक कोण चेडू मेळूंक ना. तेणें म्हटलें तुका कुठले चेडू माहीत आसा कितें? खंयचे चेडू माहीत आसा? तेणें म्हटलें म्हाका माहीत आसा एक चेडू आसा. हांवें म्हणलें हां. हांवें तेजी इन्क्वायरी केली. म्हणल्यार ते चेडू घरातून स्कुलात वचत आसलेली तेन्ना तेजी माय पाय आसली कितें, आजी आसली कितें, अंकल आंटी घरात सगळीं आसली कितें, तर हय. पण त्या चेडवा वांगडा तुका मोग करूं नाका. ते इजिली तुका मेळचें ना. कित्याक तेका तेजो तेणें तो मोग वाटलेलो आसा लोकांकी. तेका तेजो मोग आसलेलो आसो समुद्र सारको, वाटलो तेणें. पण खंयचो चेडो आनीक म्हटलें एक चेडू आसा म्हटला म्हाका तो हॉस्टेलांत आसलेले. तर म्हटलं हॉस्टेलांत आसता त्या चेडवा वांगडा मोग करायचें. त्या चेडवाक ना मोग खूब आसता. त्या चेडवाचे माय पाय दुबय आसता आनी हे चेडू कितें आसता हॉस्टेलांत आसता, ताका मोग मेळत नासता आनी तेच्या कडेन खूब मोग आसता. समुद्र सारको मोग आसता. असो समुद्र सारको मोग खूब आसता आनी त्या चेडवा मोग केले की ना ते चेडू तुका मोग दितले आनी मागीर ते मोगान फसायचे आनी काजार करायचे. मॉरल ऑफ द स्टोरी कितें आसा? हॉस्टेलच्या चेडवा वांगडा मोग करायचो आनी फसवायचे ताका जाळ्यात आनी काजार करायचे.